हॅलो एवरीवन, कशें आहाय तुमी सगळीं आनी तुमगेलो आफ्टरनून केस गेलो. वेलकम बॅक टू माय किचन एंड गार्डन व्लॉग. आज लंचान हांव चिकन फ्राय करतलें आनी बरें क्रिस्पी जाता आनी बरें लागता. आनी भुरग्यांक चिकन फ्राय बी केलें न्हू जावं फीश फ्राय तेंकां बरें लागता. सो तेका लागून आज हांव चिकन फ्राय करतलें आनी डीप फ्राय करून हांव मागीर कुकींग जालें म्हणटकीर हांव मागीर गार्डनिंगान न्हू हार्वेस्टींग करतलें. कित्याक वेजिटेबल ऑलरेडी जाला सो तो काडपा जायो. सो तुमकां दाखयता हांव कित कित जालो आहा तें. हिंगा हांवें चिकन ब्रेस्ट घेयलाय 3 घेयलाय. पयलीं हांवें वॉश केलें, आतां हांव कट कोतां बायट सायज पिसीस हांव कट कोतलें. हिंगा हांव सो लसूण घेयल्या घालीक आनी आतां हांव क्रश्ड कोतलें. मातशें बारीक जाल्या पुरो आनी तें मागीर चिकनाक घायलें न्हू जाल्यार आनी टेस्ट बरो येता चिकनाक. तेका लागून हिंगा हांव क्रश्ड कोतां. हिंगा हांव चिकन मॅरिनेट कोता आतां. सॉल्ट घायलाय, कितू जाय तें घालूं जाता. आनी हिंगा हांव 1 टीस्पून हांव शुगर घातलें आनी 1 टीस्पून हांव व्हायट पेपर पावडर घातां. तो घायलो न्हू मातशें टेस्ट आनी बरो येता. हिंगा हांव 2 टेबल स्पून रायस वायन घायल्या आनी क्रश्ड हांवें गार्लीक केलो न्हू तें घातलें आनी हांव मिक्स करून घेतलें. चिकनानू कोट करपा म्हाका बॅटर जायो. हिंगा आतां हांव रेडी कोतां. 1 टीस्पून हांव बेकींग सोडा घेयला. 3/4 कप हांवें कॉर्न स्टार्च घेतां आनी 4 टेबल स्पून हांवें ऑल पर्पज फ्लावर घेतां आनी तें घालून हांव मिक्स करून सायडीन दवरतलें. हिंगा चिकन आहा न्हू तितू हांव 2 टेबल स्पून ऑयल घातां. ऑयल घालून हांव मिक्स करतलें. मागीर हांव तें पीठ आहा न्हू सगळें मिक्स केलो आहा तें तितू हांव उदक घातां आनी लायटसो बॅटर हांव रेडी कोतां. हिंगा आतां बॅटर रेडी जालो आनी चिकन आहा न्हू धाकटे पीस हांवें कट करून दवरलें तें मॅरिनेट करून दवरलो तें घातां. तें घायलें म्हणटकीर आतां हांव मिक्स करतलें आनी हांव डीप फ्राय करतलें. दोनी सायडीन ब्रावन जालें म्हणटकीर हांव काडटलें.
चिकन न्हू फ्राय केलें होरें इतू बरो वास येता आनी न्हू खावपा बसून गेलें इतू बोर लागोता चिकन न्हू हिंगा हांव न्हू मिक्स पावडर आतां हांव रेडी कोतां वयल्यान घालपा जाय हो चिकना वयल्यान हिंग 2 टीस्पून हांव गार्लीक पावडर 1 टीस्पून ब्लॅक पेपर पावडर 1.5 टीस्पून व्हायट पेपर पावडर 1.5 टेबल स्पून शुगर सॉल्ट हांव म्हाका कितू जाय तें हांव घातां आनी मिक्स कोतोलें आनी हांव सायडीन दवरतोलें. हें न्हू चिकन आतां एक पार्ट फ्राय केलां पोतून हांव फ्राय कोतां आनी 2 पार्ट फ्राय केले न्हू वयल्यान मातशें न्हू क्रिस्पीनस येता आनी भितरल्यान न्हू मातशें सॉफ्ट आसता. तुमच्यान करूं नाका न्हू एकू टायमा पसून करूं जाता नाल्यार तुमी अशें करून ऑयल डीप फ्राय करूं नाका न्हू जाल्यार तुमच्यान एर फ्रायरान पसून घालून करूं जाता. आतां हांव तुमकां दाखयत म्हूण हांवें तें डीप फ्राय केलां अशें हांव जोबोर डीप फ्राय करूं वचना एर फ्रायराकू हांव घालून हांव कोतां. हिंगा हांवें थोडो न्हू वेज हांवें रेडी केला स्लायस केला वो चॉप केला सो हिंगा हांवें गार्लीक घेयल्याय ते बारीक चॉप केल्याय हिंगा हांवें बेल पेपर घेयल्याय 3 भाशेन घेयल्याय हांवें येल्लो रेड आनी ग्रीन घेयला आनी हिंगा हांव न्हू चिली घेता स्पायसी कितू जाय ते प्रमाणे घेता आनी एक आनियन हांवें स्लायस मारला हिंगा. हिंगा हांवें न्हू पॅन दवरला आनी सेम ऑयल घाता डीप फ्राय केलो न्हू चिकन ती ऑयल हांवें यूज केल्या आनी आतां हांव न्हू गार्लीक हांवें चॉप केलो न्हू तें भाजून घेता भाजून जालें म्हणटरी हांवें वेज कांतून दवरलो न्हू तो सगलो घातोलें मातशें सॉफ्ट जालें म्हणटरी हांव चिकन घातोलें. हें वेज न्हू घायलो तें मातशें सॉफ्ट जालां तेका लागोन डीप फ्राय केलो तें चिकन घातोलें आनी हांवें पावडर तो रेडी करून दवरलो न्हू तो घातोलें वयल्यान घातोलें मातशें मिक्स कोतोलें आनी घातोलें पावडर कित्याक तो पावडर केलो आहा तो न्हू चिकना लागोन जावं सो तेदो न्हू चिकना आनी टेस्ट बरो येता. हें चिकन न्हू रेडी जालें आनी बोरें लागोता आमी तें न्हू जेवणाक खावपा तें. आतां इवनींग जालें आतां तुमकां हांव गार्डना वता आनी जायतें जालो आहा हार्वेस्टींग करपा जाय तें तोरी कोना तेशें दवरलें जाल्यार मागीर तें जून जाता न्हू खावपा पसून बोरें लागपाना सो तेका लागोन हे धाकटें वाज आहा न्हू वायट आहाय तें हांवें मिक्स हांवें सॅलड रोयलोलें बरें जालां आनी आमी तें काण बी खाताय हे बिन्स हे आमी नॉर्मल हे आनी हे न्हू जायते जाले हे चड रोयलें आनी हे बरें जाताय तेजेर जायत रावताय काट तितलें आनी जाताय सो हेन्या बी हांवें जायतें रोयलो आहाय. हे न्हू हांवें ब्रिंजॉल रोयलीं मातशें मोटे ती ब्रिंजॉल हेचो हे न्हू रानर बिन्स चोय केदोड जाल्याय ते सो आतां हांव ते काडटा हांवें फर्स्ट टायम रोयलें म्हाका तितू आयडिया ना हेंची हे जून जाल्याय जून जाल नाय तें खबर ना म्हाका.
हे बीन्स जायते मेळ्ळायचे आनी बरें दिसता. कितें रोयलें आनी जाल जाल्यार आनी बोर दिसत न्हू. दुसरे पाट रोवपा दिसता. आतां हो कांस आख्खो बोलचोय. आतां हांव न्हू मातशें झाडां उदक घातलें आनी हिंगासो मगे व्हिडिओ हांव काबार कोता. नेक्स्ट व्हिडिओ हांव बेगीन मेळटलें. बाय. टेक केअर एंड लॉट्स ऑफ लव.